Yes, welcome back again on my channel Justin Max. Radhe Radhe. This is not our Goa. अशें गोंयान इजिली जायनाशिल्लें आनी आयज हे क्रायम एंड कंट्रोलाचे कितें आसा पळय सिच्युएशन ते सगळे वाट लायलेले आसा. ना पुलीस आपले सारकें काम करता, ना CM सावंत आपले सारकें काम करता एज एन लायक होम मिनिस्टर. तेजी बोगस स्टेटमेंट आनी तेजे करप्टीव मायंडसेटा खातीर अशें सिच्युएशन जाल्लेलें आसा आमचे कडेन. तोच दूध का दुलाना तेज्याच तितून राजकारणान भरपूरशे तेजे कॅबिनेट मिनिस्टर आसा, इवन तेजे फॅमिली मेंबर्स आसा आनी तोय बीन आसा भरपूरशा स्कॅमांनी लिंक्ड आसा. आनी गोंयान जेन्ना तो CM जालो तेन्ना भरपूरशे स्कॅम हायलायटूय बीन जाले. पूण जेन्ना हायलायट जाले जे लोकांनी तेजे अगेन्स्ट उलयले तिंकां तेणी अरेस्ट केलो, तिंचेर खंय तरी डिफॉमेशन केस घातली. लोक बेश्टेच उलयना. एक तूं डिफेम करपाचें लोकांनी स्टेटमेंट केलो म्हणटा पळय तें स्टेटमेंट कितलें वॅलीड आसा आनी कितलें ते स्टेटमेंटान ट्रूथ आसा हेंवूय गव्हर्मेंटान चॅक करूंक जाय. कोणूय उठ सूट येयलो आनी बाबा तेजेर एक एलिगेशन्स घातलेले, तेजेर बाबा प्रॉपर आमकां लिंक खबर आसलेले न्यूज व्हायरल केलेली तेजेर डिफेमेशन केस घालता पळय तो तें रॉंग आसा. एज एन CM ऑफ गोवा he is proven that he is not capable and he is not deserve to be sit on that CM chair. आनी म्हाका खरेंच रुलिंगाक विचारपा जाय आनी BJPकूय विचारपा जाय, तुमचे भितर असो कोणूच एक असो मनीस ना जो बाबा ती खुर्ची सारकी सांबाळटलो, ती खुर्ची सारकी पळयतलो. कित्याक तुमचे तरी अशें चल्लेलें आसा लोकांक ब्रेन वॉश करप, यंग मायंडसेटांक सुद्दां ब्रेन वॉश करप आनी ते फुडले इलेक्शन येवपा पळय 2027 आनी आतां वन नेशन वन इलेक्शन जावपा, पुरे इंडियेन वांगडाच इलेक्शन जातलें आनी तितून तुमी इलेक्टूय जावन येवपा सोदता जे कामां तुमी करूच ना. 2024 आतां सोंपलो, आयज 1 तारीख आनी कितें CMन आपले ट्रूथ या CMन आपल्यो चोरयो दाखोवन दिल्यो की जें कितें तो क्रायम करतलो, जें कितें तितून तो कसो स्कॅम्सांनी इनवॉल्व आसतलो पळय ते आमी हायलायट करून तेजेर प्रोटेस्ट सुद्दां दाखोवन न्ही कांय यूज ना हें तेणें दाखोवन दिलें. आनी तो सदांच म्हणटा हेणी आपल्या सांगपाची गरज ना, तेणी आपल्या सांगपाची गरज ना. आरे तूं तुज्या पांया कडेन पयलू पळय, तुजें कृत्य पळय, तुजें जितलें आसा पळय, जितले कॅबिनेट मिनिस्टर आसा तुज्या रुलिंगान जितले आसा 34 या 35 समथींग कितले आसा पळय ते मिनिस्टर्स तिंकां चॅक कर तेंच्यांनी कितें केलां आनी ते तुजे पार्टेन कित्याक मर्ज जाल्या. काँग्रेसांतले उडक्यो मारून तुमचे हितून येता, थोडे इंडिपेंडंट MLAs आहा तेवूय बी तुमचे हितून येता. तुमी एक कशा युनिटी फॉर्म करता तुमगेली आनी पुरे गोंयाक वाटोळे करून उडोवपाची तुमी कृत्य दाखोवन दिल्लेली आसा. तुमी अननेसेसरी प्रोजेक्ट हाडटा हांगा डबल लेन ट्रॅक. कित्याक गोंयकारांक तेजो फायदो आसा तोच कळना म्हाका. आमच्यो जमनी कापल्यो वयतल्यो, आमचो एनवायरमेंट डिस्टर्ब केल्लो वयतलो. तुमी अटल सेतू बांदता आनी सांगता इंडियेन इंडियेन सगळ्यांत व्हडलो लेंथ वायज सगळ्यांत व्हडलो हें म्हणटा पळय ब्रीज आनी त्या ब्रिजाचो कितलो फायदो जालो. ते 1200 crores जितले इन्वेस्ट केले पळय तेका तेजो कितें फायदो जालो लोकल जनता. 40 लाखाचे तुमी ते खांबे घातले. आतां तो नवो बांदता तुमी दिलीप बिल्डकॉनाचो, तो ब्रीज कितलो फायदो आसा गोंयच्या जनते खातीर. नॉर्मली तुमी कशा विंड प्रेशर म्हणटा, एअर प्रेशर म्हणटा, नॉर्मल 2 व्हिलर्स आर नॉट अलाउड ऑन दोज ब्रिजीस. फक्त 4 व्हिलर्स आनी इवन लायक 3 व्हिलर्स आर नॉट अलाउड ऑन दॅट ब्रीज. हें तुमी जस्टिफिकेशन दिता. म्हणजे जे कोण गरीब लोक आहा, जे कोण कशा कमी सामर्थ्य दवरता व्हडल्यो गाडयो घेवपाच्यो ते ब्रिजाचेर वचोंक शकना आनी आमकां वचपा सुद्दां जाय जाल्यार बसीन वचपाचें हें दाखोवन दिता. म्हणजे आमची लायकी तुमी मेजता. SC ST कम्युनिटी आमी एस्ट्रो प्रोटोलॉइड्स म्हणटा पळय या प्रोटो एस्ट्रोलॉइड्स जे म्हटलेले वयता पळय तिंकां तुमी आयज दामून दवरता. जमनी आमच्यो, आमी राखले, आमी ही झाडां पयलीं, आमी हे कशा जमनी हे ते सगळे राखले आनी ते आमचे रायट्स तुमी आयज वडोवपा खातीर तुमी सर्टन एक कायदे हाडटा, सर्टन रुल्स हाडटा. आजुनूय भरपूरश्यो मुणकारांच्यो जमनी भरपूरश्यो कशा ते
हुकुमशाही आनी येते तितून भरपूरश्यो जमनी कोर्टान आसा. भरपूर वर्सांच जाली. थोड्यांचे कशें आसा मरोन हाडां सुद्दां किल्लली पूण तेंचे केसीस आजून सॉल्व जायना. तेंच्या नातरांक तेंच्या भुरग्यांक त्या जमनीचो फायदो मेळना. कोण बाबा आपले भात पिकयतालो, कोण आपले कशा कल्टिवेशन करतालो, तेंकां सुद्दां आयज तुमी ब्रेन वॉश केला खंय तरी ते राशन फ्री दिवन. आनी तुमी तेंच्या जाग्यांचेर कशे अननेसेसरी रोड्स हाडटा, मायनींग करता आनी तेंकां ते शेत सुद्दां रोवपा दिना. हें तुमची एक्चुअल खरें कितें म्हणटा तें खरें उतर तुमचें. आनी भिवपाची गरज ना म्हणटा पळय. ईच एंड एवरी गोंयकाराक भिवपाची गरज आसा. कित्याक CM सावंत हे गोंयाक लुटपा उठलेलो आहा. हा व्हिडिओ चड वाडयना, जाता तितलो व्हिडिओ शेअर करा. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.